आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय शेतकारांच्या कल्याणा खातीर सरकारच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केला। केंद्रान एनडीए सरकाराची 11 वर्सां पुराय जाल्ल्याचो उल्लेख करून मोदी हांणी सांगलें, ह्या काळांत देशांतल्या कश्ट करपी शेतकारांची सेवा करप ही सरकाराक अभिमानाची गजाल। फाटल्या 11 वर्सां सावन सरकाराच्या वेगवेगळ्या उपक्रमांक लागून शेतकारांची समृद्धी वाडल्या आनी शेती क्षेत्रांत एकंदर परिवर्तन घडून आयलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें। मातयेची भलायकी आनी शिंपणावळ ह्या सारक्या मुद्द्याचेर सरकारान लक्ष केंद्रीत केलां आनी ताचो व्हड फायदो जाला अशें तांणी मुखार सांगलें। भारताक विकसीत देश करप हें शेती सुदारप आनी शेतकारांक चड समृद्ध करपाचेर अवलंबून आसा अशें केंद्रीय कृशी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें। शास्त्रज्ञांचें आयकून आनी तांच्या सल्ल्याचो उपेग करून आपलें काम सुदारपाक विकसीत कृशी संकल्प अभियानाचो चडांत चड फायदो घेवपाक तांणी शेतकारांक प्रोत्साहीत केलें। मध्य प्रदेशांतल्या सिहोरांत आज एका कार्यावळींत मंत्री उलयताले। ह्या कार्यावळींत 51 कोटी रुपया मायज मोलाचे उदरगत प्रकल्प सुरू जाले। तशेंच चौहान हांणी मध्य प्रदेशांत प्रधानमंत्री आवास येवजण ग्रामीण 2018 आवास प्लस यादी हातूंत नोंद जाल्ल्या सगळ्या फामिलींक घरां बांदपाक मान्यताय दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 7,85,356 घरां बांदपाक मान्यताय दिल्या। सुमार 9,424 कोटी रुपया ह्या प्रकल्पाचेर तेस्पेस करपाचे आसात अशें तांणी सांगलें। तशेंच अंदू मनरेगा खाला मध्य प्रदेशा खातीर 6,263 कोटी रुपयांचे कामगार बजेट मंत्र्यांनी जाहीर केला। बायलांक सक्षम करपाच्या उद्देशान सरकार लखपती दीदी येवजणेचो वेगान विस्तार करता अशें तांणी सांगलें। भारत आनी ब्रिटन हांचे मदीं हालींच जाल्ली मुक्त वेपार करार आनी दोट्टी योगदान कबलात हो एक वाटचिरो आशिल्ल्याचें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आज म्हळां। नवी दिल्लींत ब्रिटनचे परराष्ट्र मंत्री डेव्हिड लेमी हांचे बरोबर जाल्ले बसकेंत तांणी सांगलें, हे कबलाती वरवीं दोनूय देशां मदल्या परस्पर वेपार आनी गुंतवणुकेक गती मेळटलीच, पूण परस्पर संबंदांचेर आनी हेर म्हत्वाच्या पैलूंचेरूय सकारात्मक परिणाम जातलो। पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केल्ल्या खातीर आनी आतंकवादा आडच्या झुजांत भारताक आदार दिल्ल्या खातीर डॉ. जयशंकर हांणी ब्रिटन सरकाराचे उपकार मानले। केंद्रीय ग्रामीण विकास आनी दळणवळण राज्यमंत्री डॉ. चंद्रशेखर पेम्मासानी हांणी आज गोंयचे येरादारी आनी पंचायती राज मंत्री मोविन गुदिन्हो हांच्या बरोबर गोंयांतल्या वेगवेगळ्या विकास थळांक भेट दिली आनी शाश्वत पायाभूत सुविधा नागरीक केंद्रीत सेवां बद्दल राज्याच्या एकात्मीक दृश्टिकोनाचें कौतुक केलें। तशेंच देशांतल्या अशा प्रकारच्या पयल्या अत्याधुनीक ऑल इन वन सांडपाणी आनी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाचें डॉ. चंद्रशेखर हांणी निरीक्षण केलें। डॉ. चंद्रशेखर हांणी वीज, वायू, निवळ उदक आनी रिसायकल केल्ली सामग्री तयार करपा खातीर सुको, ओलो आनी सॅनिटरी कोयर वेवस्थापन करपाच्या मळार केल्ल्या नवनिर्माणा खातीर हे सुविधेची तोखणाय केली। आंध्र प्रदेशान अशा तरेचे मॉडेल आपणावपाक तांणी रुची दाखयली। तशेंच डॉ. चंद्रशेखर हांणी उपजिल्लो हॉस्पिटल, जॉगर्स पार्क आनी वाडे तळ्यांक भेट दिली आनी थंय तांणी निवळ, आधुनीक भलायकी सुविधा आनी नागरिकांक मेळपी 5व्या भौशीक सुवातांची तोखणाय केली। तशेंच ह्या भेटी वेळार आप मजत गटां वरवीं महिला सशक्तीकरणा विशीं चर्चा जाली। भारतान अत्यंत गरिबी उणी करपाक उल्लेखनीय प्रगती केल्या। 2011-12 ते 2022-23 ह्या काळांत 26.9 कोटी लोक तातूंतल्यान भायर सरले। संवसारीक बँकेच्या ताज्या आंकड्या प्रमाण अत्यंत गरिबीचो दर 2011-12 वर्सा 27.1% वयल्यान 2022-23 वर्सा लक्षणीय रित्या कमी जावन फक्त 5.3% आयला। ह्या दिकेन खासा प्रगती उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, अस्तंत बंगाल आनी मध्य प्रदेशांत नोंद जाल्ली। 2011-12 वर्सा अत्यंत गरिबींत रावपी वट्ट लोकांतले 65% लोक ह्या राज्यांनी आशिल्ले। हालींच INS तरिणी वयल्यान पुराय जग भोंवडी करपी भारतीय नौदळाची 2 बायल लेफ्टनंट कमांडर डिलना के आनी रूपा ए ही पयली भारतीय बायलो थारली। तांच्या इतिहासीक यशाची यशोगाथा सांगपी आकाशवाणीच्या खबरां विभागाची खासा कार्यावळ तुमकां आयकूंक मेळटली। 105.4 मेगाहर्ट्ज FM रेनबोचेर आज राती 9:15 इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 सांग।